नमस्कार. कोंकणी उलय लंडन फुलय ह्या कार्यावळीत आयज तुमच्या मुखार सेजर डिमेलो एक लेख दवरता जाचें नांव आयकल्यार कार्नावालाचें नांव संवसार मारून येता धांव. गोंयचो कार्नावाल पुर्तुगेज राजवडकी चलयता तेन्ना त्या तेंपार सुरू जाल्लो. कार्नावाल हो एक क्रिस्तांव धर्माचो दबाजो जो समोरमतात कोरेज्म सुरू जावचे आदले 3 दीस. हे 3 दीस लोक खाता पिता मौजा मारता, पूण 40 दीस शिशेच्या बुधवारा उपास सुरू जाता. म्हणजे सोरो पिवप, मांस खावप, मौजा मारप सगळें बंद. तो पास्कांच्या मदयांनी ज्या दिसा जेजू तिसऱ्या दिसा जिवन जाता त्या दिसा सोंपता. आतां ह्या काळार 4 दिसांचो कार्नावाल आमी देखता, जे 4 दीस किंग मोमोचो फ्लोट मुखेल जाग्याचेर भायर काडटात हेरां फ्लोटा बराबर. म्हाकाय किंग मोमो जावपाक 3 फावटी भाग मेवलो आनी तो म्हणल्यार माकाव लुजोफोनिया फेस्ताक 2010 वर्सा. उपरांत 2011 वर्सा आमचो ऑफिशियल फ्लोट पणजे, मारगांव, म्हापसा आनी वास्को थंय म्हाका भरपूर उपस्तुती मेवली. जायत्या मंत्र्यांनी म्हजो उल्लेख केलो म्हणून आमी 3 वर्सां सरकार चलयता, पूण हे कार्नावालाचे 3 दीस तुजी हुकूम आमी आयकुची पडटा. आनी एक संदी मेवली आनी ती म्हणल्यार गोंयांत लुजोफोनिया गेम्स जी 2016 वर्सा जाल्ली थंय किंग मोमो जावन सगळे वेगवेगळे देशांतले खेळगाडी आयलेल्यान हांवें दिविडदीर केले. आतां नदर मारुया आमच्या परंपरीक कार्नावालाचेर जाका इंत्रूज म्हणटाले. गांव गांवांनी चेडे चेडवां भाशेन न्हेसताले, एकामेकांचेर पावडर मारताले, फेळां गितां घुमटाचे सादार वाजोवन लोकांक उमेदीन दवरताले. वाड्या वाड्यांनी म्हज्या उगडासाक पळयला आनी भागूय घेतला. कोकोतीची झगड्यांनी, कोकोत म्हणटा ती कितें, कोकोत म्हणजे एक धाकटुली पुडी जातून मातयेचो पावडर घालून केलेली. ह्या कोकोतांनी 2 वाडे आनी 2 गँगां एकठांय जावन एकामेकाचेर मारताले. जायते जाण जोखमी जाताले, पूण दुसरे दिसा ते एकठांय जाताले. तेच परी विसरोंक जायना आमचो फेड हो आतां म्हणटात खेळाच्यो पार्टी. हो खेळ जो 2 व 3 भागांनी गांवां गांवांनी दाखयताले आनी ते पळोवपाक उपट लोक बसताले. आदल्या तेंपार गांवचो रेजिदोर आसतालो आनी थंय तो फेड फुकोट दाखोवचो पडटालो आनी तो सेंसूर जातूच रेजिदोर परवानगी दितालो आनी उपरांत गांवां गांवांनी दाखयताले. आदल्या तेंपार गाडयो नासल्यो, हे गांवांत दुसऱ्या गांवांत वचपाक ते चलोन वयताले. हे खेळाची सुरवात दक्षिण गोंयांत सुरू जाली आनी आजुनूय ती चालू आसा. त्या तेंपार मुजगत 4 जाण वाजयताले, ट्रम्पेट, सॅक्स, ड्रम आनी बँजो. आमी एका कांताराचे वेळ घडलेलो आसा ताचेर तुमकां पुराय खेळाची माहिती मेवतली. खोशेन भरोन उगडास करता आयज आमी ही स्टेजीचेर रावोन, खेळटियात रायज वयर सरल्यात कोरेसे ही स्टेजीचेर पावोन. गेले ते फाटल्या वर्सांनी खेळटे जाताले गांवान रस्त्याचेर भोंवन, आयज खेळटियात पळयनार वयर जोडूंक पावले सगल्यांक ते पळोवंक मेळोन. जमनीचेर कार्नावालाक ते जाताले, तांतले भोव थोडे पास्काच्या पोरबेक आसताले. पड्डे स्टेजी नासतना चेडे चेडवां भाशेन न्हेसताले. आदल्या खेळांचो उगडास करूंक आतां हांगा येवन नासतले. अशी पाट सुरू जावच्या आदी ओपनिंग कोरस आसतालो. कांय विनोदी नांवां ह्या वर्सा जावपाचे आसा ते खेळाची तुमचे नदरे मुखार हाडटा. म्हजी मुनी तुजी बायल सारणी भाटां फायल, सोडचो ना तुका विसरले म्हाका सांग ताका. दोनया देवा निवार आमकां हे दुयेंसांनी. घेवन येतलो कोण दितलो तसोच जातलो. सदांच जिखतलें मेवलेलें सांबाळटलें हें नशीब म्हजें. जागृत रावात, संवसाराचो शेवट लागीं पावला. चीत मनशा चूक करच्या आदीं उपरांत कसलोच फायदो ना. मनान दवरात रे, कायद्यान रावात रे, ना तर मरात रे. आनीक एक सांगूंक हांव विसरलो की गोंयांत पणजे शारांत एक मुखेल दबाजो जाता आनी तो म्हणल्यार रेड एंड ब्लॅक डान्स. तो आख्ख्या संवसाराक गाजलेलो आसा. समजता हो लेख तुमकां आवडलो आसतलो. आयकल्यार कार्नावालाचें नांव, संवसार मारून येता दाव. विवा कार्नावाल.